तुमकां समेस्तांक देव बरो दीस दिवं. मोगाच्या भावा भयणीनो, आदल्या हप्त्या आमी लितुर्जीक गीत संगीता विशयांत शिकोवन जोडिल्ली. लितुर्जीक गीत संगीता मारिफांत कशें आमी देवाक हरसूंक जाय आनी कशें हें लितुर्जीक गीत संगीत आमच्या लितुर्जींत आमी वापरूंक जाय म्हणलें हांवें तुमकां शिकयलें. आयच्या दिसा आमी धार्मीक कला आनी इगर्ज सजोवणेच्यो वस्तू ह्या विशयांत आमी शिकप जोडया. मोगाच्या भावा भयणीनो, देव तेंपल जेजूची मिस्तीक कूड जावन आसा. पवित्र स्नान काण घेतलो हर एकलो ह्या जेजूच्या मिस्तीक कुडीचो सांदो जावन आसा. ह्या जेजूच्या मिस्तीक कुडीच्या सांद्यांक आसरो दिवच्या बांदपाकी देव तेंपल म्हूण आपयतात. जेजूच्या मिस्तीक कुडीचे सांदे ह्या तेंपलांत जमो जातात देवाचें उतर आयकूंक, मागणें करूंक, संस्कार स्विकार करूंक आनी पवित्र येवकरिस्त भेटोवंक. असलो जागो पवित्र, सोबीत आनी मागणें करूंक स्फूर्ती दिवच्यो तसलो जावन आसूंक जाय. एका इगर्जेंत मागणें करचें वातावरण आसा करची जबाबदारी धार्मीक कलाची जावन आसा. ह्या खातीर इगर्ज सजोवणेची जबाबदारी अती वर्ती जावन आसा. धार्मीक कला आनी बांदपाचें रूप तयार करची विद्या लितुर्जीचे सेवेक वापरचें आमचे थंय आसच्या भावार्थाची अभिव्यक्ती दाखोवन दिता. परिपूर्ण देवाचें घर बांदूंक अपरिपूर्ण वा अशुद्ध धार्मीक कला वापरूंक साध्य ना. लितुर्जी आनी सबाय सांगाता चमकूंक जाय. त्या खातीर इगर्ज सोबोवचें आनी सजोवचें मिसांव प्रमुख पात्र आपणायता. एक इगर्ज बांदतना त्या इगर्जेंत आसची धार्मीक वस्तू म्हळ्यार सांक्तुवारी, आल्तार, क्रुसिफिक्स, वाचपा स्थळ, ताबेर्नाकल आनी प्रधान याजकाची बसका ह्या विविध वस्तू मदें संबंद आनी एकता आसूंक जाय. हांगासर आमी उडासाक धरूंक जाय. एक इगर्ज सोबोवचो उद्देश भावार्थाच्यो घूट फावो ते परी आनी एक सोबायेन भरलेल्या जाग्यार विंचूंक जायना. धार्मीक सिंतिमेंतांक आडवेची कला एका इगर्जेंत आसल्यार स्थळी गवळी बापान ती कला रद्द करूंक जाय. तिसरें, इमाजेंक मान दिवची संवय लोकांनी पाळयेत. पूण एका इगर्जेंत दवरलेल्या इमाजेंक मीत आसूंक जाय. एका संताची एकच इमाज इगर्जेंत आसूंक जाय आनी जेजूची, मरयेची आनी संतांची इमाज दवरच्यांत गुचपा गोंदळ आसूंक नजो. चवथें, इगर्जेची सजोवणी आनी धार्मीक कला लोकांनी लितुर्जीक कार्येंत पुरतें कार्याळ आनी जागृत वांटेलपण घेवंक कुमोग करूंक जाय. पांचवें, हर एका दियेसींत इगर्ज बांदपाची समिती आसून त्या समितीक धार्मीक कला आनी इगर्ज सजोवणेची गिन्यान आसूंक जाय. हर एका बिस्पान एक इगर्ज बांदतना त्या समितीची सलाहकार घेवंक जाय. सवें, याजकांक धार्मीक कला आनी इगर्ज सोबोवचें फावो तें शिकाप दिवंक जाय. सातवें, एक इगर्ज बांदतना
त्या इगर्जेची चरित्रा कितें म्हूण समजून घेवंक जाय आनी त्या चरित्रेक लग्न जाल्ली धार्मीक कला त्या इगर्जेंत आळवडसूंक जाय. 8. इगर्जेंत वापरची हर एक धार्मीक वस्तू उंचली मट्टाची जावन आसून त्या वस्तून देवाची महिमा लोकांक उगडापें करूंक जाय. मोगाच्या भाव भयणीनो, हीं थोडीं नियमां आमी साक्रोसांक्तूम कोन्चिलियम म्हणया ह्या दस्तावेजांत आमी पळयता. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, इगर्ज एक पवित्र जागो जावन आसा, देवान वस्ती करच्यो जागो जावन आसा आनी त्या खातीर एक इगर्ज बांदतना आमी त्या इगर्जेक जें कितें उत्तम तें आमी वापरूंक जाय आनी ह्या मारिफांत ती इगर्ज देवाक आनी मनशांक मेजोवची तसली करूंक जाय. तुमकां समेस्तांक देवा